नमस्कार. मेज ना तुमकां दाखयतले जाल्यार टिपॉय ना, मेज ना. टिपॉय म्हटल्यार ल्हान आसता ते, मेज व्हडले. तर खाटेर आतां दवरता हांव आनी तुमकां व्हिडियो काडून जातकच हातान घेवन जेवता प्लेटी. नमस्कार. तुमी जेवली काय भुरग्यानो, जाणट्यानो, आज्यानो, पणज्यानो? कोणाक भूक लागची आसा, रांदूंक ना जाल्यार येया मागीर. पळय म्हाजें आज वालपापडी काल हाडलेली, तितून घातले उकडून रसा दाळीनूच बटाट उकडून काडले. आनी काल 2 हाडलेले ते एक सकाळी खालो असोच, व्हिडियो बी कांय काडूंक ना. आनी एक दवरलेलो तो आतां तोंडाक घेतला 2 कुडके करून. शिरे 2 आनी दाळचो रस. बरें ना? जेवता बाबा. तुमकां दाखयतकूच अन्न हिताक पडटा. हें ताटान कितें घेतलेलें आसा तें पोटान वयता आनी तुमकां दाखयना त्या दिसा कितें केंस म्हण ताट म्हण पडटा म्हाज्या कडल्यान आनी हांव जेवंकूच पावना. मागीर तें भायर घालचें पडटा व्हरून. केंस मेळत तरी हांव जेविना. तें ताटूच भायर घालता अख्खें आनी ताट पडलें काय तें भरून घालप. आंगार घेवन जेवता न्ही ताट, दवरिना खंयच. आंगार घेता आनी जेवता.